अध्यायी 3 शांतीबाली. एकल्यानं गोरवामदली एक मनजात विंचून तिची शांतीबाली बेटोवची जाल्यार ताणें दादली वा बायली मनजात सर्वेस्पराक बटोवेत, पूण ती आयब नासलेली जावंक जाय. ताणें आपलो हात मनजातीच्या माथ्यार दवरचो आनी उपरांत ती जमते तांबाच्या दारा लागीं जिवशी मारची. आरोनाच्या पुतांनी तिचे रगत वेदीच्या देगांचेर शिंपटावचें. हे बलयेचो एक वांटो सर्वेस्पराक उज्यान लासलेली बाली कशी बेटोवचो, म्हणजे आनकिटी दामता ती चरब आनी तिचे वयली सगळी चरब, 2 मुतापारी, तांचे वयली आनी पेंगटा वयली चरब आनी काळजां आनी मुतापारीं तावन ताणें काडूंक जाय ती चरबे रास. आरोनाच्या वंशाच्या याजकांनी हें सगळें उज्या वयल्या लांकडांचेर होम बलये सवय लासचें. ही सर्वेस्पराक मनमता त्या स्वादीक परमळाची बली. तो बोकऱ्यांच्या हिंडांतली एक मनजात सर्वेस्पराक शांतीबाली कशी बेटयत जाल्यार ताणें आयब नासलेली एक दादली वा बायली मनजात बेटोवची. तो एका बोकऱ्याक बेटयत जाल्यार ताणें तो सर्वेस्परा मुखार हाडचो, आपलो हात ताच्या माथ्यार दवरचो आनी तो जमते तांबा मुखार जिवशी मारचो. आरोनाच्या पुतांनी ताचें रगत वेदीच्या देगांनी शिंपटावचें. शांतीबालयेची चरब उज्यान लासून सर्वेस्पराक बेटोवची, म्हणजे चरबेन भरलेली सगळी शिमटी जी ताणें पाटीच्या कण्यातावन मेकळी करची, आनकिटी दामता ती चरब आनी ताचे वयली सगळी चरब, 2 मुतापारी, तांचे वयली आनी पेंगटा वयली चरब आनी काळजां आनी मुतापारीं तावन ताणें काडूंक जाय ती चरबे रास. याजकान हें सगळें वेदीचेर काण कशें लासचें, उज्यान लासलेली बली कशी सर्वेस्पराक तें बेटोवचें. तो एका बोकड्याक बेटयत जाल्यार ताणें तो सर्वेस्परा मुखार हाडचो, ताच्या माथ्यार आपलो हात दवरचो आनी तो जमते तांबा मुखार जिवशी मारचो. आरोनाच्या पुतांनी ताचें रगत वेदीच्या देगांनी शिंपटावचें. उपरांत हें सगळें लासून सर्वेस्पराक बेटोवचें, म्हणजे आनकिटी दामता ती चरब आनी तिचे वयली सगळी चरब, 2 मुतापारी, तांचे वयली आनी पेंगटा वयली चरब, काळजां आनी मुतापारीं तावन ताणें काडूंक जाय ती चरबे रास. याजकान हें सगळें वेदीचेर काण कशें लासचें, उज्यान लासली बली कशी सर्वेस्पराक तें बेटोवचें. चरबेचो हर एक भाग सर्वेस्पराचो. खंय तुमी वस्ती केल्यार संततीतावन संतते पर्यंत तुमी पाळूंक जाय तो कायदो हो: चरब वा रगत केदींच खाय नाकात.